मोच्या मोगाल भावा भयणांदो, माय लविंग ब्रदर्स अँड सिस्टर्स, सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. सकाळची पळयतांका देव बरी सांज दिवं, कोण सांजची पळयतांका आनी देव बरी रात दिवं, कोण रातची पळयतांका. आयज सकाळी उठलें आनी सायबिणीचें फेस्त म्हणून आनी म्हाजी 2-3 कामां केलीं आनी धांवन येयलें. आनी सदांचेच भाशेन एक खबर सांगता, म्हाका ती आयच्या दिसा सांगोंक जाय आसली म्हूण हांव धांवन पोत्तून येयलें सांगपाक, आनी ती म्हाका आयच्या दिसा सांगोंक जाय ही खबर. एक दीस सकाळी कितें जालें आणटू, एक दीस सांजचें आमगेर सांजचे 3 ही बाणालकार आमगेर येयली. ही बाणाली लिब्रामेती फाटल्यान आहा तें आमगेर येयलें, सांजचे 3 येयलें आमगेर. आनी म्हणोंक लागलें फाल्यां आमगे सकाळी मोदेर येता, ताका पयशे मेजूंक जाय म्हणलें 80,000. आपणा कडेन नाय, आपणाचो गोवाचे पगार येतूच आपण दिता म्हणोंक लागलें. म्हणटोच हांवें ताका घेवन 2-3 कडेन गेलें हांव. मिनीन तें बांदार आहा आमचो न्हू, थिंगा ऑपोजीट एकली कॉन्फ आहा आमची, थिंगा ती बाणालीची कॉन्फ ती मिनीन तें बांदार थिंगा. ओके. आनी थिंगा गेलीं आमी दोगांय. आनी तेणें कितें म्हणलें, ना आमी मिटिंगेक घालपाक जाय आनी पयशे मेळपाक ना. विल्मा तूं सदांच पयशे व्हरोंक येता, डायरेक्ट येवन वता तूं, मिटिंगेक गायनाय म्हूण. मागीर हे सगल्यो बायल्यो आहाय त्यो आमकां आपणाक दाखयताय म्हूण की विल्मा तूं मिटिंगेक गायनासतना पयशे वता म्हूण. ओके. हांवें म्हणलें काडलें आनी वारक्यान गेलें. आमचे तेमीन म्हाका ना म्हणलें, आमचे वारके आमची कॉफरी, म्हाजी कॉफरी ना, म्हाजी आमचे बायलां मंडळ न्हू. आमी नेवऱ्यो कोत्ताय आनी आमी मागीर ते उमियांक आमच्या 27 नोव्हेंबर एका उमियांक दिसा आमी ते इंकताय आनी कितें आमी करून इंकताय, शंकरपाड्यो आनी कितें करून जायत्यो वस्तू आमी इंकताय. इवन तुमकां नेवऱ्यांची ऑर्डरी आहाय ना, म्हाका सांगाय. ओके. हांव तुमकां दिता नेवऱ्यांची ऑर्डरी करून, हिंगा रावन तुमकां ते गोंया. ओके. नेवऱ्यो आनी कितें शंकरपाड्यो हें तें कितें तुमकां जाल्यार म्हाका सांगाय. ओके. तुमी जाणा म्हाजो फोन नंबर आतां, तुमकां ऑर्डरी करून दिता हांव. पूण म्हाका ही खबर म्हाका आयच्या दिसा सांगोंक जाय आसली. मागीर हांवें कितें केलें, आनी कोरमोण एकली आहा, कोरमोण्याक गेलीं. तेमी ना म्हणलें म्हाका वता बारा हांव घेवन भोंवलें मोटरसायकली ना, म्हाज्या मोटरसायकलीन ताका घेवन भोंवलें ओके बाणालकांनी. मागीर हे म्हणजे बाकानीक आमची लिब्रामेती फाटली आख्ख्या घेवन भोंवलें. पळय म्हाजी काळीचेन खूब दुखयलां बाये, ताका लागून म्हाका येता, म्हाका हांव रावपाक ना. तुका सांगलां हांव मोर पुसा सांगतलें म्हाजी जिविता काणी म्हूण. आनी खरें खबर आहा ती आनी म्हाका आयज सांगोंकूच जाय ती. आयज म्हाजे सायबिणीचे फेस्ता दिसा म्हाका सांगोंकूच जाय वेलांकनी. आनी हांव विल्मा ओके. आनी वेलांकन सायबीण माय म्हाजी बोलाकीची माय, म्हाका बोलाकी दिता ती. आनी ती सदां म्हणटा हांव सायबीण माय आहा देखून हांव जिते आहा म्हण आयज पासून. ओके. आनी आज जेजू म्हाजो एकलो सर्वेंट बसपन दिव. मागीर कितें जालें पळय, आनी 2-3 केलें आनी मागीर थिंगा मागीर आनी एक कडेन गेलें आनी इतलें भोंवलें आमी. रातचीं घरा येयलें, म्हाजी भुरगीं आहलीं धाकलीं, रातचीं घरा येयलें. आनी म्हणलें मागीर फाल्यां पळोवया म्हणलें, कितें आयडियर काडया म्हणलें. ओके. पयशे मेजूंक जाय न्हू, सामोण येता न्हू, बिजनस न्हू तें. म्हणटच बरें कितें उपाय काडया म्हणलें. मागीर तूं सांग फाल्यां पळोवया म्हणलें. आनी हें सकाळी फुडें 7 आमगेर, 7 सकाळी फुडें 7 आनी म्हाज्या भुरग्यांक इस्कलाक पावूंक ना हांवें. ओके. मागीर खंय करून पावयलें म्हाज्या भुरग्यां इस्कलाक, ताका सांगलें आनी हांव पावयलें आनी जोकी आलें. मागीर गेलीं आमी जोकी आलें, म्हाजो नेबर हांव म्हाज्या शेजारी जोकी आलें हांव. थिंगेर गेलें हांव. गेल्यार थिंगेर लूट सारकी, लोक बोल्ला थिंगे सारको, लोक बोल्ला सामको चिकन. हांव बायलां देरा बायलांनू पडलें, हांव देरा बायलां कशें देरा बायलांन उरलें, हांव देरा बायलां. हांव आनी ते दोगांय आमी. जोकी आल्या हांव येयलो 9 o'clock. वय 9:15 येवन बसलो तो सामको टायम टू टायम फिक्स तो. आनी तो उतरा मनीस जोकी आल्या हांव. ओके. कितें हांव जाणा, हांव भोंवन जाणा. आनी म्हणटच मागीर आनी जायते खबर मागीर सांगतलें राव. एक म्हाजी खबर उरता खबर सांगून. मागीर तो म्हणून लागलो आवय सगल्यांक सोडून तेणें जोकी आले मान सगल्यांक सोडून तेणें म्हाका पयलें फाटल्यान हात्या देरा उबे कुशीक ओ आमी शेजान बाय मुगो म्हणोंक लागलो. आमी शेजान बाय मुगो म्हणून फुडें यो म्हणोंक लागलो. आमी शेजान बाय मुगो हिंगा यो म्हणोंक लागलो. कितें जालां हें जाय आमची आमी लादीनीक पयशे काडटाय न्हू, वाड्या कितें प्रोग्राम हांव वयता तेका स्लेम्सा तेका लागून येयला म्हण हांव. कितें हा कसलो प्रोग्राम हा म्हणोंक लागलें. हांवें म्हणलें बाबा कांय प्रोग्राम ना, हें म्हाजे फ्रेंड ते थोडी पयशांक गरज आहा म्हणलें अमकें. मागीर तेणें पियेक सांगलें आपणाच्या, तेका पियेक कितें सांगलें, तेका आपयलें पियेक आपयलें आनी कितें सांगलें आनी चल भायर वचपाक कोत्तलो म्हणूंक लागलो. पळय एकूच उतरान. ओके. हांवें म्हाज्यो गरजो केन्ना त्या कडेन मागोंक नाय. तुमी तेका सिंचाचें केन्नाय. ओके. आमी थिंगा बारकें आहा तो केन्ना ताका म्हाज्यो गरजो हांवें मागोंक नाय, पूण तेका लागोन मागलें हांवें. तो बाड पिये मागीर भायर येयलो आनी बील मागीर कितें जालां तो वकोता न्हू म्हाका.
आमचे तिना आमचे घर पयलें मोता मागीर केलें मातशें घर मोता व्हडलो बंगलो हाडपागीर आनी हांव तेजेर अशें करून बराबर केन्ना भोंवपाचें मागीर म्हणटच अशें करून येयलो बील म्हाका कितें जालां आमी पळय रे ताका पयशांक गरज आसा तेणें सांगलें मागीर तेणें सांगलें हां आपणाचे गोवाचे पागार तुका धाडटा दिता रोखडेच सांपड एक आपणा एक म्हयनो दी म्हणूंक लागलें आपणाचे मोदेर येयलां आनी आपणाक पयशे मेजूंक जाय म्हणूंक लागलो तेणें फोन केलो जो केलें म्हाका फोन केलो भितर वचून तो टाट करून 1,00,000 रुपया कॅश दिले 1,00,000 कॅश ते कोणें दिलो 1,00,000 कॅश ते कोणें दिलो तेणें थँक्यू म्हणलें मागीर हाडून ते गेलो न्हू मागीर म्हाका जो केलें हांव थिंगा मेवलो बायल्यान गाडीन वयताना सर थँक्यू हांव म्हणलें मागीर थँक्यू म्हणून भितर वचोंक ना लोक बोल्ला न्हू सारको लोक हांव ताका थँक्यू कहें म्हणून वचोंक घरा येयलें म्हाजें ते पयशे घेवन गेलें मागीर ओके तेजी कामां केलीं हांव म्हाज्या घरा गेलें आनी हांव कामाक वयतालें ती मागीर तुका मागीर म्हाका सांगता खबर मागीर हांव आतां हीच खबर सांगून गेलो मागीर तें गेलें घरा तेजें काम जालें मागीर म्हाका जुकी जालें मागीर तो वयतालो म्हणसर देडा कितें वयतालो तो तेन्ना म्हाका मेवलो हांव ताका जाप केलो हांव भायर वचता चडशें न्हू आमच्या बायलांनी वचता चडशें हांव रस्त्यारूच आनी म्हणलें थिंगा आमच्या गार्डनांत साफ करता आनी कितें करता म्हाजें काम करपाचें खबर न्हू आमगे नाल हाय माड हाय काम करता न्हू म्हणून थँक्यू सर हांव म्हणलें थँक्यू सर दिलें तेका हांवें बरें मनीस तें म्हाजें फ्रेंड तें अशें तें दितलें आनी सांग जायतें सांगलें आनी गेलें आयज पासून ते मेरेन आयज पासून तेजे 1,00,000 तेका मेळोंक ना अजुनी म्हाका तेका जावपासून लो दिसता म्हाका तेका जावपासून लो दिसता आनी तो पयल्या पासून पयस जाल्यार कुशीन सोदता कित्याक तेजे चेडे जाणाय ब्राजूय जाणा आनी युरीय जाणा ते बरें ओको ते म्हाका शेजारी गांवकोली शेजान ती ते बडे म्हाका मागोंक जायना तेंका ते मागले बडे म्हाकोडेन आनी जाप करता बाबा ब्रास कसो आहा बाबा युरी कसो तेन्ना जाप करता तेंकां वयताना आमच्या हाटींतल्यान पूण ते एक पाटेन म्हणलें ब्रासान जेचे पयशे दिवंक नाय तेजे फ्रेंडान ते अजुनूय म्हाका रोडोंक येयलें हर कथा म्हाका रोडोंक येयलें हांव त्रासान आहा रे बाबा हांव दितोलें हांव कोणाक रिण मरपाक ना पूण डॅडीन तुज्या म्हाका लागून दिला न्हू डॅडीन तुज्या म्हाका ट्रास करून ताका दिले न्हू पयशे म्हणलें पळय बाये देवान तुका साबा देण्यांनी भरूंक जाय तूं वेलांगीन सायबीण मागीर मानता मुगो आं तूं वेलांगीन सायबीण मागीर बरें गेलें वेलांकेनी ओके देवान तुका साबा देण्यांनी भरतली केन्ना म्हाका क्लियर कर म्हाजी काडीच दुखय नाका न्ही ओके सगळ्यांची रिणां हारी कर बील कर सगळें आहा म्हाका हिशोब तुज्या भुरग्यांक बरें हाड तूं सोक्काय आमगेर येयलें उठोन तुज्या घोवाक घेवन भुरग्यांक मोदें घालची न्हू आमी करया म्हण बिलां बा अजून तुजी बिलां जायनाय बाये आं तुजे नोंडे कोणें विचार मुगो तुजी नोडोन जाणा मग प्रूफ सगळें कितें तें पयशे कोणाक काडले कितें काडूंक नाय ते आं ते नोंडे कोणें विचार मुगो उलोवया मुगो भावा कोणान करूया मुगो क्लियर जोकी आले म्हाका हांव देव बरें करूं म्हणटा बाबा ते म्हाका ट्रस्ट केलो देखून आनी ब्राजाक आनी युरीक सांगता देवान तुमचे साबार बेसांव घालूं आनी ब्राज सद्दांच म्हाज्या भुरग्यांक सांग हुंय मेवल्यार वाटेर वयताना कितें हाताक जाल्यार दोन रोखडो भुरग्यांक दिता काडून म्हाज्या भुरग्यांक दितालो काडून रोखडो आयस्क्रीम जावं पिझ्झा जावं तो कितें हातान तो वयतालो म्हाजी भुरगीं भायर आहाय न्हू कित्याक आमी आमच्या थिंगा रस्त्यार घर सारकें तो वयताना गाडीन वयताना न्हू कितें तो हाताना ब्राज चड करून ब्राज कितें हाताना आपूण जावं आयस्क्रीम जावं पिझ्झा जावं कितें फ्रुट्सां हाताना न्हू थांबयतलो तो गाडी आनी म्हाज्या भुरग्यांक दितालो म्हाज्या भुरग्यांक चेड्याक चड करून दितालो तो हांव उपकार हाता ते न्हू भशेन केन्ना तुकूंक जायना हायला म्हणपाक जाय ओके आयज तुमकां सांगल्या तें जोकी आलेमाची फॅमिलीची आनी तुमकां मागीर सांगतलें ते फाल्यां सांगतलें आतां वयता कामां ओगो जालो न्हू म्हाका थोडीसां काम हाल्यात मग सांगतलें तें हांव वाल्लांकाची खबर वाल्लांका आलेमांव आनी टेचिलाची आलेमांव खबर तेंची आनी खबर सांगून काबारूच जावपाक ना तेंचे फॅमिलीक लागून हांव आयज पासून बरें आहा वाल्लांकाची फॅमिलीक मागोन हायलां चोरून हावंक ना मागोन हायलां कश्ट करून काम करून हायलां चोरून हावंक ना ओके हेणें मागीर म्हाजी खबरो सांगल्यो जायत्यो हेणेन ब्रामेतीर आहा तेणेन बाकानीन तेंका वचोन टेचिलाक आनी ते मागीर मिसअंडरस्टँडींग जालें मागीर जायते ते मागीर सांगतलें हांव ओके हाल्यां सांगतलें हाल्यां आयज सांगना जायतें जालें तें आनी जें पळय हांव कितें उलयतां रीत माणसातीन उलयतां आनी देवाच्या मोगान उलयतां ओके पूण आलेमाची फॅमिलीचे म्हाजे जायते काळजान उपकार हाय आनी ते सगळें सांगतलें हांव आनी वेलंका मॅडम तुका देवान जाय सायबीण मागीर जायते देण्यांनी भरूं ओके आनी जेचे लागूय बा तो केन्नाच कोणीय तेंगे दारांत येयल्यार न्हू तो केन्ना पोचून धाडना तेंकां इवन आलेमा फॅमिली सगळी आलेमा फॅमिली इवन वॉरन जावं रिगन धाकले बाबतींतले हांव कोना जावं ते मेले आमचे स्वर्गीय सियाब्र जावं रोजवेल्ड लालूश सगळ्यांक हांव आर्गां घालता कित्याक तेंकां वळखता हांव तेजे बारा भोंवोन गेलां हांव आनी तेमी जायतें दिलां म्हाका देवान तेंकां स्वर्गीय सूख फावोच करूं
ओके आनी चड करून आलेमा फॅमिलीक हांव काल सांगतान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक म्हाज्या भुरग्यांक सांग तेमी केन्ना हुंय मेवल्यार आसा रोखडे घालताय 500 रुपया इवन तेगे कोणें देरान पावल्यार आलेमा फॅमिलीगेर तो तेंगा धाडना केन्ना खुंयचो गांवचो तूं पणजेसून येयला तूं दोनासून येयला तूं आनी खंय कालांगूटसून येयला तूं आनी इतले पयस फोंड्यासून येयला तें पळयना ते वोट मेळपाक जाय म्हणल्यार पळयनाय ते बावडे 500 रुपया 1000 ते हातीन घालतात तेंच्या कोणाच्याय जावं 1000 500 रुपया घालताच कोणे दारांत येयल्यार हे तुमकां हांव गॅरंटी सांगता हांव दोळ्यांनी पळयता म्हाज्या तें काम करून जाणा हांव ओके हांव जाणा तें काम करून आनी वेलांका मॅडम कोहली ती हांव जाणा ओके हांव सांगता तुमकां सगल्यांक आनी मागीर सांगतले स्पेशल व्हिडिओ सगल्यांक काल सांगता हांव चड देव बरें करूं म्हणटा वालांका फॅमिलीक चड करून आनी सायबीण मायंड भरपूर तुमकां आशिर्वादान भरूं तुमकां ओके आलेमा फॅमिलीक सांग सगल्यांक चड करून आयज हांव म्हाजो स्पेशल सारको आलेमा फॅमिलीक लागून ओके आनी लिब्रामी ती बाकानीक सांगता हांव तुकाय जाय तो तेमी हेल्प केला म्हाका हांवें सांगोन उडगा आसा तुका म्हाजे पाट सांगतले हांव दुसरे पाट सांगतले हांव कितें पाद्रीचो शर्मा पोरचेक न्हू न्ही कितें आहा तें शर्मा म्हाका येना आतां तो मिनींग हें डायलॉग आतां हांव मातशें फास्ट करता मातशें ऑर्डर्स मागीर हापावता म्हाजो जीवसान मागीर काम करून हें जायना म्हाका कडेन आतां आदले भाशेन काम पूण देव म्हाका घोटाय दिता देव म्हाका जेजू म्हाका सायबीन म्हाजे कुडीन येता इवन म्हाका काम जायना तेन्ना हांव म्हणटा सायबीन मागीर म्हाजे कुडीन येता तूं काम कर म्हाका जायना म्हूण आनी फॉरेन म्हाजे कुडीन ती येवन काम करता हांव सिंपल मुगो म्हाजे शेंडो घातलें केस बांदले अशें गेले आं तुमकां तर फॉरेन तुका तर फॉरेन स्वच्छ करूंक जाय न्हू कोर हॉस्पिटलान आसना कोर स्वर्गार वयतले नाल्यार तूं स्वर्गार वचपाक ना इफेरान वयतले ओके तुमकां सगळ्यांक विल्मा बाईचो मोग आसूं आनी आलम्या फॅमिलीक सायबीन माय आनी देवान उक्कोट देण्यानी भरूं उपोट देण्यानी भरूं उपोट देण्यानी भरूं ओके तुमकां सगळ्यांक म्हाजे ही एकू खबर सांगले ठोकी आले म्हाजी जायत्यो हाय सांगोन काबार जावपाक ना ओके तुमकां सगळ्यांक विल्मा बाईचो मोग आसूं आनी आतां हांव लायव्ह येता तुमकां सांगलां कोणाकूय एनी टायम हुंय धरूंक जाता तुमचें लायव्ह आमकां हुंय धरूंक जाता न्हू फोटो उलयल्यार माराय तापट म्हाजेर सत उलयल्यार देवा कडेन म्हाका बरें मागून धाडाय ओके सगळ्यांक तुमकां गोंयकारांक म्हाजो मोग आसूं विल्मा बाईचो मोग आसूं आय लव यू ऑल बाय